बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. देव बरो दीस तुमकां समेस्तांक म्हज्या मोगाच्या कार्मेल प्रेरण आयकोप्यांक. आज सप्टेंबर महिन्याची 26वी तारीख आणि आज ब्रेस्तार जावन आसा. सद्याकाळाच्या 25व्या हप्त्यांत आमी आसा. इगज माता आज भाग्यवंत एमिली गमेलियन एक सामाजिक कार्यकर्त हाची परब करता. मगाचे न्हू आयच्या दिसाचो नियाळ करच्या पयल्यान तुमकां समेस्तांक परत्यान सर्व कार्मेलीत फ्रादींच्या नांवान बरो स्वागत तशेंच आयच्या दिसाचे प्रणाम भेटयता. हो नियाळ करूंक पुराक जावन आयच्या दिसाचे वासाप आमी आतां चीत दिवन आयकोवया. आयचे पयले वासाप उपदेशकाच्या पुस्तकांतले विसलां अध्याय 1 वळ 2 तावन 11 पर्यंत आमी आयकतल्या. उपदेशक पुस्तकांतलें वसप. उपदेशक म्हणटा, व्यर्थस व्यर्थ, व्यर्थस व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. मनीस ह्या संवसारांत परिश्रमान करता त्या वावरा वरवीं ताका कितें फायदो? एक पिळगी वेता आनी एक येता, पूण पृथ्वी शाश्वत उरता. सूर्य उदेता, सूर्य अस्तमता, उपरांत आपूण उदेता त्या स्थानाक तो वेगीवेगळी वेता. वारें दक्षिणेक वेता, उपरांत उत्तरेक घुंवता. वारें घुंवून घुंवून वेता आनी आपली भोंवडी परत सुरू करता. सगळ्यो न्हंयो दर्याक वेतात, तरी दर्यो भरना. ज्या जाग्याक न्हंयो वळटात त्या जाग्याक त्यो वळत आसतात. सगळ्यो वस्तू उपगण हाडटात आनी ती व्हरनूक उतरां पावनात. दोळे पळोवन पळोवन तृप्त जायनात. कान आयकून आयकून दादोशी जायनात. जें आसलें तें आसतलें, जें केलां तें करतलीं. सूर्या पोंदा नवें कांयच ना. पळया, ही एक नवी वस्त. अशें खंयचे वस्तू विशीं म्हणूंक जाता? आमच्या काळा प्रास भोव आदीं ती आसली. आदल्या काळार जियेल्ल्यांचो उगडास आतां ना. फुडल्या काळार जियेतल्यांचो उगडास तांचे उपरांत येतल्या मदें आसचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, उपदेशक एक जान वयाचें उतर आज आमचे मुखार दवरता. सगळें व्यर्थ तो म्हणटा. कितेंच हांगासर ह्या संवसारांत परमनंट वा शाश्वत म्हणलें ना. कोणेय ह्या संवसारांत तंब मारन हांव ससनाक जियेता म्हणूंक साध्य ना. आमचे पयलें साबार जण आयिल्ले. आमचे सांगाता जायते जण आसात. मिलियांगांतल्यान लोक ह्या संवसारांत आसा. आमचे उपरांत जायते येतले, पूण कोणी परमनंट न्ही. एक नाल्यार एक दीस आमचो जागो खाली करूंक आसा आनी त्या जाग्यार दुसरो येवन वस्ती करता. मनशा विशयान मात न्ही, हर एका संगती विशयांत, हर एका वस्तू विशयांत जे कितें आमच्या दोळ्यांक पळोवंक जाता, जे कितें आमकां आयकता आपडोवंक जाता, हें सगळें एक नाल्यार एक दीस मायाक जातलें.
सगळें मायाक जातलें. त्या देखून ह्या संवसारांत कितले दीस आमी आसाव तितले दीस ह्या संवसारांच्या वस्तूंक लबदवन रामचें पिशेपण आनी हें पिशेपण जायते फावटी कळोवन आसोनगी वा कळोवन नासतनांगी आमी पांगरताव आनी बुदवंता भशेन आमी भोंवडून आसाव. आयच्या दिसाचें किर्तन आमी आयकलें जाल्यार हें आमकां सांगता, तूं मनशाक उदकाच्या लोटा परी ओडून व्हरताय, ताची जिणी एक सोपन कशी, सकाळच्या आदेसाक जीव जातल्या त्या थना परी दीस उदेतना तें जीव जावन फुलता, दीस बुडतना तें बावून सुकता. आमचे दीस मोटवे म्हणून आमकां विसरूंक दिनाका, तेद्वां आमच्या काळजाक मेळटली जानवाय. सर्वेस्परा बदल तुजें मन, केदोळ पर्यान रागान रावताय, तुज्या साकरांची तुका बिरमो दिसों. किर्तनकार म्हणटा, आमचें जिवीत तना परी सकाळीं तें किर्लता, ताका जीव येता, दनपारां तें बावता, दीस वेतना मरोन वता, सुकता. आनी त्या देखून तो म्हणटा, सर्वेस्परा आमचे दीस मोटवे म्हणून आमकां विसरूंक दिनाका, कित्याक केदोळ म्हणसरी आमी ह्या संवसारांत तात्कालीक म्हूण चिंताव, तेदोळ म्हणसरी आमी जानवान बरोवन उमतोताल्या. पूण केन्ना आमी शाश्वत म्हूण चिंताव, आमी हेड्ड, आमकां बुदवंतकाय ना, जानवाय ना, आशिकपी आमी जानवाय नातिल्ले व्यक्ती परी सावन आसाव म्हणटा किर्तनकार. मगाचे न्हू तर सगळें व्यर्थ, सगळें नश्वर जाल्यार शाश्वत म्हणलें काय म्हणी आसा गी? वा आमी हर एकलें वाऱ्या फाटल्यान वारें धरूंक चेजिंग द विंड म्हणटा, वारें धरूंक आमी आमची धांवण आसाव गी? म्हळ्यार एक सवाल आमकां ह्या दिसा येवंक जाय. मगाचे न्हू किर्तनकार जावं दी, पयल्या वाचपान जावं दी, सगळें व्यर्थ म्हणटा, पूण थोड्यो संगती ते म्हणटात शाश्वत जावन आसात. ते न पयस जायनात, ते नश्वर जायनात, ते आखेर जायनात, ते ससनाक बाळतात. आनी तसल्या संगती विशयांत केन्ना आमी आमचें ध्यान दिताव, केन्ना त्या संगती विशयांत त्या संगती खातीर आमी जिवोवचे प्रयत्न करताव, हें नश्वर जाल्लें, नश्वर आसचें जिवीती अर्थ घेवंक फावता. ह्या जिविताक अर्थ मेळटा. लायफ बिकम्स मिनिंगफुल, लायफ बिकम्स वर्थ लिव्हिंग. कसल्यो संगती? थोड्यो संगती हांव तुमचे मुखार दवरतां. आमच्या क्रिस्ती धर्मांत आमकां शिकोवचे प्रमाणे एक जावन आसा देव. आकाळी आनी सकाळी देव आसा, निरंतरी तो आसतलो, आनी त्या देवाचो मोग आमी करूंक फावो. देवान आमकां ताचेच खातीर म्हणून रचलां. ह्या संवसाराक आमकां ताणें धाडलां, पूण ह्या संवसारांत आमी आसतनाय आमचें ज्ञान, आमचें मन त्या देवाचें आमी आसूंक जाय. आनी त्या देवाचें एक नाल्यार एक दीस मोगाच्या भावा आनी भयणी, जसो आमचो भावार्थ आमकां शिकयता, आमी त्या देवाक रूप पळोवंक तेल्या. देव नश्वर न्ही, देव
इटर्नल. देव सदां काळ आसता. एक. दुसऱ्या मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आमी करच्यो थोड्यो संगती आमकां त्या ससनाच्या जिविताक देवातें जियोंक आमकां आदार दितात. मोग ह्या दिशेन एक संघ जावन आसा. लव, मोग एक करणी. इट्स एन एक्सप्रेशन, इट्स एन एक्सपिरियन्स. आणि जर एकलो मोगांत जियेता, मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, तो ससनाक जियेता. परत्यान सांगता, जो कोण मोगांत जियेता वा मोगा खातीर जियेता, तो ससनाक जियेता. पूण कोण मोगान जियेना, मोगा खातीर जियेना, तो नश्वर जिवीत जियेता. मोगाचेनो, एक गजाल तुमी उडास दवरूंक जाय. आमी ती उडास हाडची बरी. आमी हर एकली 100 फुटीच्या फोंडा म्हणसर जियेता. हर एकली. वी लिव अप टू दॅट. पूण त्या 100 फुटीच्या फोंडाच्या नंतरही आमी दिये जाय. वी नीड टू लिव बियॉन्ड दॅट ग्रेव. सिमिस्त्रच्या भायर, त्या फोंडाच्या भायर आमी जियोंक शिकल्यार मात्र आमकां आनी आमच्या धर्माक अर्थ आसा. आनी त्या देखून मोगाच्यो करण्यो करचे वरवीं मात्र हे आमकां साध्य म्हणलें आमी उडासाक हाडचें भोव गरजेचें. मोग सरना, मोग ससनाक बाळटा आनी त्या मोगा खातीर आमी जियेल्यार मात्र जाता. कित्याक देव आनी मोग, मोग आनी देव एकाच नाण्याची दोन कुशी. त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, केन्ना आमी मोगा खातीर जियेता, आमी मेल्या उपरांतय जियोंक सत्तेल्या म्हळी संगत आज उडास दवरया. कशें मोगा खातीर जियोवचें? मातेव वाचोवंजेल अध्याय 6 वळ 19 अशें म्हणटा, संवसारार तुमकां दिरवीं पुंजय नाकात. हांगा कलम म्हणटा, ताका कीड खाता आनी सोर कण्णां घालून नागयतात. पूण दिरवीं पुंजया सरकार, थंय कलम मांडना, कीड खायना आनी सोर कण्णां घालून नागयनात. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा, थंय तुजें काळेजी आसतलें. मोगाचेनो, कितलीं अपुरबायाचीं उतरां हीं. संवसारांत दिरवीं पुंजय नाकात. जर आमच्या काळजांत मोग आसा दुसऱ्यांचो, आमी आमकां पुंजयन फायदो ना. कन्नडांत एक गाद आसा, बारीक मस्त गोंड अर्थाची गाद ही. ಕೊಟ್ಟದ್ದು ತನಗೆ, ಬಚ್ಚಿಟ್ಟದ್ದು ಪರರಿಗೆ. ಕೊಟ್ಟದ್ದು ತನಗೆ, बच्चिट्टद परारेगे. जे कितें आमी दितां तें म्हाका, पूण जे कितें आमी पुंजोवन दवरता, लिपोवन दवरता, तें हेरांक, दुसऱ्यांक. कित्याक? केन्ना मोग आसा, आमी दुसऱ्यांक दिता आनी आमी तांच्या काळजांनी जियोंक शकता. Love simply multiplies. पूण केन्ना आमी आमकांच, आमच्याच कुटुंबा खातीर, आमच्याच भुरग्यां बाळां खातीर, आमच्याच पिळगे खातीर म्हणून आमी पुंजोवन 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 दवरता. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, वी बिकम रेस्ट्रिक्टेड. आमी ल्हान जाता आनी आपापीस आमी मरता. पुरच्या पयलें मरचें म्हणजे हाका. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आज एक आमी निश्चय करूंक जाय. आमचें जिवीत मोठवें. उपदेशकान म्हणले प्रमाणे
भविष्य एका वाऱ्यापरी श्वास आज असा फाल्यां ना. पूण तें मोठवें जिवीत अर्थाबरीत करी जय जाल्यार आमी मोगाचें जिवीत जिवंक जाय. मोगा खातीर जिवंक जाय. आनी कितलें आमच्यान जाता, कितलें आमच्यान साध्य आसा तें मोगाच्या भावांनी आमी केलें जाल्यार आमी ससनाच्या ससनाक अमर उरतले. आमची कूड आसची ना, पूण आमचें नांव आसतलें. मदर तेरेसा अजुनी तिचो आमी उडास करता. इगर्जेंत जायते सांत आसात, जायत्यांची नांवां आमी अजुनी काडटा. कित्याक ते आपणा खातीर जियेल्ले न्ही, ते हेरां खातीर जियेल्ले. ತನ್ನಗಾಗಿ ಅರಳುವುದು ಹೂವಲ್ಲ, ತನಗಾಗಿ ಉರಿಯುವುದು ಬತ್ತಿಯಲ್ಲ, ತನಗಾಗಿ ಜೀವಿಸುವುದು ಜೀವನವಲ್ಲ म्हणून कोणींगी सांगला. आपणा खातीरच पेटची वात ती वात न्ही, वातीन पेट जाय, कर्ग जाय, दुसऱ्यांक उजवाड दी जाय. त्या जाल्यार त्या वातीक, त्या पंटेक, त्या दिव्याक अर्थ आसा, नाजाल्यार कांय फायदो ना. जे एक फूल एका गार्डनांत, एका वोर्तांत फुलता जाल्यार त्या फुलान जायत्या भ्रमरांक, जायत्या लोकांक आपणा तें आकर्शीत करचें. आपणा खातीर तें फुल्लें आनी बावलें मेलें जाल्यार त्या फुलाक अर्थ ना. जिवीत तशेंच मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आपणा खातीरच आमी जियेल्या, आमचे खातीरच आमी वाडल्या, आमचे खातीरच आमी केलें. अर्थ नातलें जीवन तें जातलें. असली समजुनी आज आमकां मेळोवन दी. आमी बुदवंत जावया, जानवान भरले व्यक्ती जावया आनी हेरां खातीर आमी जियोवया आनी आमचें जिवीत अर्थाबरीत करया. दुसऱ्यांकी मेल फांक जावया म्हणलें आज उडास दवरया आनी हो निश्चेव आज आमी करया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. मनशानो पाटी वसा अशें फर्माण दिवन मनशांक तूं परत्यान मातयेक पाटी व्हरताय. 1000 वर्सां तुज्या दृश्टेन येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका पारा सारकी. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. तूं मनशाक उदकाच्या लोटा बरी व्हरून व्हरताय. ताची जिणी एक सोपाण कशी, सकाळीच्या आदेसाक जीव जातल्या तणा परी. दीस उदेतना तें जीव जावन फुलता, दीस बुडतना तें बावून सुकता. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. आमचे दीस मोटवे म्हूण आमकां विसरूंक दिनाका. तेदवां आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. सर्वेस्परा बदल तुजें मोन, केदोळ पर्यंत रागार रावताय. तुज्या साकराची तुका बिरमोद दिसूं. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. दीस उजवाडतना तुज्या मोगान आमकां भर. अशें आमचे जिणयेच्या हर एका दिसा आनंद उल्हासान आमी भरच्याक. सर्वेस्पोर आमच्या देवाची दया आमचेर देवूं. आमच्या हाताचो सर वावर सुफोळ कर. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार बळो जेजूक मान करचो दीस. एक नियाळ आमी केला, एक निश्चय आमी केला. एक घडी आमी आमचेच दोळे धांपया. आमच्याच सांबारा, आमच्याच कुटुंबांत, आमच्याच वाड्यांत
गरजेवंतां आसात की पयशांची मात गरज न्ही, तांकां दुसरी जायत्यो गरजो आसूं पुरो. मानसीक रितीन, आध्यात्मीक रितीन गरजेवंतां आसा जाल्यार तांच्या मजतीक वचूंक, तांच्या गरजेक पावोवंक हांव कितें करूंक शकतां म्हणलें उडास हाडया. जेजू आपणा खातीर जियोंक ना, हेरां खातीर जियेलो. हेरांच्या गरजांक तो पावलो. नेनारां शिकयलो, जेजू मेस्त्री म्हणून नांव वाडलो. तस जाल्यार जेजूक आमी मान करता. त्या जेजू बरी आमचें जिवीत जावं दी म्हूण मागया. आनी सर्व गरजेवंतांक जावं पुरो आर्थीक रितीन, जावं पुरो मोगा खातीर, जावं पुरो बऱ्या जिविता खातीर कोणी पेसारता जाल्यार तांचे खातीर आमी मागया. आनी आमच्या हातांत कितें करूंक जाता तें करचें प्रयत्न करता म्हणून त्याच जेजू बाळकाक आमी बस दिवया आनी हें नवीन अर्थभरीत करचें प्रयत्न आमी करया. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो
आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. बोन बुडिनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटा. प्रतीक जावन विलियम डिसोजा पोडील मंगळूर टावन, केविन मास्कुरेनस मेलबोर्न टावन, आलिस रोड्रिगस तोट्टाम उडपी टावन. तशेंच डॉन डिसोजा बेंगलोर टावन, ब्लेन्सन जॉस्विन फर्नांडिस, फेलिक्स पिंटो अबुधाबी टावन, सुजाना बेंगलोर टावन, एव्हरेस्ट कार्डिन खंडिविली टावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्मदिसाची सुभाशय, तुमचें जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तशेंच आज देवादीन एन्सेलेट आनी सेलिन पिंटो बिजे हांचो काजराचो दीस.
एनसेलेट देवादीन जाला सर्वीस पोर दीव ताका सस्नेक विशीव फावो करून दी. सेलीन पिंटो हिका बरी भलायकी फावो करून दी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबाय दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.